Constructed excise department building at Kiranpani Pali remains unused, raising concern among locals. Despite being completed, the facility has not been yet put into operation, leaving residents questioning the reason for the delay. नमस्कार. सध्या आम्ही आसात किरणपाणी आणि किरणपाणीच्या तेरेखोल न्हंयच्या वाठारान एक अबकारी खात्याची किरणपाणी विभागाची एक एक्साइज बिल्डिंग आसा आणि हाचेर सरकारान करोडो रुपये खर्च करून ही बिल्डिंग नवीन बांधलेली. फाटल्या 2 वर्सां पयलीं हाचे उक्तावणही जाले, पण हाचो वापर आणि परिसर जर आम्ही ह्या परिसरान फेरफटको मारलो जर सगळीकडे कचरो घाण दिसून येता, झुडपां वाडलेली आसात. सरकार हाचेकडे कित्याक लक्ष दिना असो प्रश्न सध्या निर्माण जाल्लो आसा. करोडो रुपये खर्च करून जी इमारत उभारली ताचो वापरय जायना. हांगासर तशे कोणय ऑफिसर रावना. हाच्या मातशे एक 20 पावलाचेर अबकारी खात्याचो एक नाको आसा, चेक नाको, आणि थंयसर जे कर्मचारी असतात किंवा ऑफिसर असतात त्यांना जर हांगासर रातच्या वेळार रावपाची सोय सरकारान केल्ली जाल्यार ही बिल्डिंग तशी बरी रावतली आशिल्ली. तशे सुविधा भितर आसात, पण सरकारान तशा प्रकारची सोयी सुविधा कर्मचाऱ्यांक कित्याक करूंक ना असो प्रश्न जाता. लाखो न्हय तर करोडो रुपये खर्च करून बांदिल्ल्या बिल्डिंग अशीच सरकार दवरतलो काय असोय प्रश्न आसा. त्या खातीर सरकारान बेगोबेग ह्या बिल्डिंगेचो वापर करचो अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.